ओके, गाडी कशी कितें मारली? गाडी आपली 2-3 गाडी उभी आशिल्ल्यो हय आनी एक ट्रक हांव चलताले हे सायडीच्यान हय तेन्ना अकस्मात ट्रक काडला आनी कडच्यान म्हाजेर मारली हे सायडीच्यान हांवें वाटोवपाक खूब चान्स केलो पूण तेणें म्हाका चान्स दिलो ना रॉंग सायड. रॉंग सायडीच्यान. ओके, केन्ना इन्सिडेंट हो? पर 19 तारखेक 19 तारखेर. सो कितें तुमकां कितें चड मार लागला? लागला ती ओके, आनी ती गाडी तो कसलो गाडी ती? टिप्पर ट्रक व्हडलो. पुलिसांनी पंचनामा बी केलो? पंचनामा करून गेले. ओके, आतां तुमकां तसो मार बी कांय ना? नमस्कार येवकार, आमी सद्या आसा माड्डोळ हांगासर आनी माड्डोळ हांगासर आमी फाटल्यान गाडी पळोवपाक शकता की गाडयेचो कसो चक्काचूर जाल्लो आसा तो. हांगासर तो म्हणटा आपूण हांगासरल्यान फोंड्या वचपाक वयतालो आनी रॉंग सायडीन एक टिप्पर येयली आनी तेजेर डायरेक्ट रॉंग सायडीन येवन धक्को मारलो. पुणून देवाचे कृपेन ताका तशी व्हडलीशी दुखापत जावं ना, पूण गाडी जर पळयली आसत जाल्यार अशें दिसता की ताका भरपूर दुखापत जाल्या अशी. पुणून आतां आमी तेजे कडेन उलयलेत, देवाचे कृपेन जे आसा म्हणटा तशें की ताका कांय जावंक ना. पुणून सद्या गाडी जी आसा, ट्रक जो आसा हो पुलिसांनी एटॅच केल्लो आसा आनी ही जी गाडी आसा ही बी आसा हांगासरल्यान गाडी टो करून व्हरतले अशें तांच्यांनी म्हटलां. पळयत रावात इन गोवा खातीर फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक.